आमी हांगा ट्रॅफीक हॉंकिंगाक लागून, कंजेशनाक लागून आनी अशी विविध परिस्थितीक प्रॉब्लमाक लागून गाडयेंच्या हांगा शांतादुर्गा टेम्पला फुडल्यान आमच्या डिफरंट डिपार्टमेंटान कंप्लेन दिल्ली आसा. आनी ती मार्च 2010 साकून चालू केल्ली रिगार्डींग हांगा आमच्या शांतादुर्गा टेम्पला त्या फुडलें एक बस स्टॉप आसा, थंय तांणी सगळें ते बस स्टँड करून उडयल्लें आसा. ते तीन तीन चार चार म्हापसाक, म्हापसा टू कलंगूट, कलंगूट टू पणजी ह्यो बशी सगळ्यो थंय एकठांय जाता आनी which is a very risky spot, म्हणजे ऑन the junction टर्नाक पडटा तें. हांवें कंप्लेन केल्ली आसा police station Calangute, director of transport Panjim, director of transport Mapusa, superintendent of traffic Panjim आल्तीन, मागीर डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट पेंजीम आनी असल्यो सगल्यो इवन पंचायतीक केल्ली आसा. आनी सगल्यो कॉपी म्हजे हांगा रिकॉर्डाक आसा, हांवें दवरिल्लो आसा. आतां 2013 पर्यंत हांवें ते कंप्लेन दिल्ली आसा, पूण हाजेर अजून तांणी कांयच एक्शन घेतलेलें ना. सो हांव मागता की आतां तांणी मदीं मेन कितें करता हें केल्लें आसा, कितें रेकलस हॉंकींग आसा गाडयांचें सगळें ऑल ओवर गोवा, तें आतां काडपाचें आसा म्हणून. पूण हाजेर केन्ना एक्शन घेतलें, अजून कांय परिस्थितीचो कांय खुलासो जालो ना. तेन्ना आमकां खूब प्रॉब्लम जाता कलंगूट हांगा जंक्शनाचेर, एक्सिडेंटूय जावं येता किंवा आनी कसली परिस्थिती निर्माण जावं येता. हांगा ड्रायवर कंडक्टर झगडटा सुद्दां एकामेकाचेर, एकामेका मारपाक सुद्दां वतात, फोडपाक वतात एकामेकाक. सो हांव मागता की हातून म्हणजे गव्हर्मेंटान, आरटीओन सगळ्यांनी लक्ष दिवचें, इवन आमचो लोकल एमएलएन, आनी हाजेर इमिजिएट एक्शन घेवचें.